नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयांत पर्यावरणाच्या रक्षणाचे नदरेंतल्यान तरणाट्यांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवन गोंयांत हरीत क्रांती घडोवपा खातीर मुखार येवचें असो उलो जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी मारला. मडगांवच्या श्री दामूबाबाले घोडे सांस्कृतीक मंडळ आनी गोवा लायव्हलीहूड फोरम हांच्या जोड पालवान शालेय विद्यार्थ्यांक आयज सायकलीचें वितरण केलें. गोवा कोंकणी अकादमी आनी दिवचलेच्या कोंकणी सेवा केंद्राच्या जोड पालवान कोंकणीचे महापुरूश शणै गोंयबाब हांची 148वी जयंती तरेकवार कार्यावळी वरवीं फाल्यां दिवचले मनयतले. आनी भारताची देशी संरक्षण तांक संवसाराक दाखोवपाक ऑपरेशन सिंदूर यशस्वी जालां अशें निवृत्त IAS अधिकारी अविनाश धर्माधिकारी हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. गोंयांत पर्यावरणाच्या रक्षणाच्या नदरेंतल्यान म्हत्वाची पावलां उखलप गरजेचें आसा. सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवन गोंयांत हरीत क्रांती घडोवपा खातीर तरणाट्यांनी मुखार येवचें अशें आवाहन जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी केलां. तुयें पेडणे वाठारांत जलस्रोत खात्या वरवीं रोपां वांटपाची कार्यावळ जाली. त्या वेळार मंत्री शिरोडकार उलयताले. ह्या वेळार मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार, तुयेंचे सरपंच किरण साळगांवकार, जलस्रोत खात्याचे मुखेल अभियंते DY सालेलकार, विभागीय कृशी अधिकारी रणजीत म्हापशेकार आदी मानेस्त हजर आशिल्ले. सुमार 2 लाख चौखण मीटर पडीक आशिल्ल्या जमनीत शेती करची आनी चडांत चड तरणाट्यांनी कृशी वाठारा कडेन वळचें म्हूण सरकार नवे शेती संबंदी येवजण्यो तयार करतात अशें मंत्री शिरोडकार हांणी मुखार उलयतना सांगलें. तरणाट्या शेतकाऱ्यांनी कृशी वाठारांत येवन सरकारी येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें आमदार जीत आरोलकार हांणी सांगलां. शेतकारांक आपले कडल्यान सगळे तरेची मजत मेळटली अशेंय तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान उतर दिलां. कृशी अधिकारी रणजीत म्हापशेकार हांणी ह्या वेळार कृशी येवजण्यांची माहिती दिली. मडगांवच्या श्री दामूबाबाले घोडे सांस्कृतीक मंडळ आनी गोवा लायव्हलीहूड फोरम हांच्या जोड पालवान आयज मडगांवच्या रवींद्र भवनांत शालेय विद्यार्थ्यां खातीर सायकलींच्या वितरणाची कार्यावळ जाली. कार्यावळीक गोंय भाजपाचे अध्यक्ष दामू नायक, मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नावेली मतदारसंघाचे आमदार उल्हास तुयेंकार, गोवा फोरमच्यो संस्थापक आशा वेर्णेकार, फातोड्डे भाजप मंडळाच्यो अध्यक्ष श्वेता लोटलीकार आनी रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक आदी मानेस्त हे वेळार हजर आशिल्ले. शिक्षणाची उपलब्धताय सुदारपाचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल म्हूण गोवा लायव्हलीहूड फोरमान श्री दामूबाबाले घोडे सांस्कृतीक मंडळाच्या पालवान वंचीत समुदायांतल्या शाळेंत वचपी विद्यार्थ्यांक आदार दिवपा खातीर सायकली वितरण मोहीम यशस्वी रितीन घडोवन हाडल्या. हे वेळार गोंयचे साबार वाठारांतल्या सुमार 50 विद्यार्थ्यांक सायकली भेटयल्यो. विकसीत गोंयच्या नदरेंतल्यान गोंय 100% साक्षरता साध्य करपाचो टप्पो गांठतना गोवा फोरमचो हो म्हत्वाचो उपक्रम फुडले पिळगेक सक्षम करपाक भोव मोलाचो थारतलो. शिक्षणाची बरी उपलब्धताय सुनिश्चित करून हो उपक्रम विद्यार्थ्यांच्या करियराच्यो आकांक्षा पुराय करपाक मजत करतलो अशी आस्त आसा. आयच्या तरणाट्यांचो फुडार घटमूट करपा खातीर गोवा फोरम आनी सामुदायीक भागीदारांचो हो एक बरो तोखणायेचो यत्न आसा. विद्यार्थ्यांक सायकली दिवन नेमान शाळेक वचपाक सक्षम करप हो फकत येरादारीचो उपाय न्हय, जाल्यार ही एक मानवी भांडवलांतली गुंतवणूक आसा अशें भाजपाध्यक्ष दामू नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. खंयचेच भुरगें शिक्षणांत फाटीं उरचें ना हाची खात्री करपा खातीर येरादारींतली तफावत भरून काडप गरजेचें आसा. शिक्षण सुलभताय आनी आमच्या तरणाट्या नागरिकांच्या समृद्धी खातीर प्राधान्य दिवपाच्या उपक्रमाचो हो एक वांटो आसा अशें आमदार दिगंबर कामत हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. फुडल्या कांय म्हयन्यांत गरजवंत विद्यार्थ्यांच्या मेरेन पावपा खातीर फोरम गोंयांतल्या हेर वाठारांतूय अशी सायकल वितरण मोहीम राबयतले अशें हे वेळार जाळवणदारांनी सांगलें. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या प्रकरणांत राष्ट्रीय तपास यंत्रणेन हल्लो करपी आतंकवाद्यांक आलाशिरो दिल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या 2 जाणांक अटक केल्या. बडकोटीचो परवेज अहमद जोथार आनी पहलगामच्या हिल पार्कांतलो बशीर अहमद जोथार ह्या दोगांयनी हल्ल्यांत वांटो घेवपी 3 सशस्त्र आतंकवाद्यांची वळख उक्तायल्या अशें राष्ट्रीय तपास येवजणेन अहवालांत म्हळां. आरोपींनी आपूण बंदी घातिल्ल्या आतंकवादी संघटने लश्कर-ए-तैयबा कडेन संबंदीत आशिल्ले पाकिस्तानी नागरीक आशिल्ल्याची पुष्टी केल्या अशें यंत्रणेन सांगलां. राष्ट्रीय तपास यंत्रणेच्या म्हणण्या प्रमाण परवेज आनी बशीर हांणी हल्ल्या पयलीं हिल पार्कांतल्या हंगामी झोपडपट्टींत जाणून बुजून ह्या तिगाय सशस्त्र आतंकवाद्यांक आलाशिरो दिल्लो. अटक केल्ल्या मनशांनी आतंकवाद्यांक जेवण, आलाशिरो आनी रसद आदार दिल्ल्याचें सांगलां. राष्ट्रीय तपास यंत्रणेन बेकायदेशीर कार्यावळी कायद्या खाला ह्या दोगांकूय अटक केल्या.
सुसंस्कृत समाजांत हिंसाचारांनी आतंकवादाक सुवात ना अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. सरकारान नक्सलवाद मुळासकट काडून उडोवपाचो संकल्प केला आनी तें बेगीन पुराय करतले अशें तांणी सांगलें. नवा रायपूरच्या गांव बंजरीत राष्ट्रीय न्यायालयीन विज्ञान विद्यापीठ आनी केंद्रीय न्यायालयीन विज्ञान प्रयोगशाळेच्यो इमारती बांदपा खातीर बुन्याद घाले उपरांत एके कार्यावळींत ते उलयताले. सुमार 40 एकर वाठारांत हे दोनूय राष्ट्रीय प्रकल्प बांदतले. सध्या घरमंत्री 2 दिसांच्या भोंवडे खातीर छत्तीसगडाक गेल्यात. ह्या भेटी वेळार ते राजधानी रायपूर आनी नारायणपूर जिल्ल्यांतल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. भारताची देशी संरक्षण तांक संवसाराक दाखोवपाक ऑपरेशन सिंदूर यशस्वी जालें अशें निवृत्त IAS अधिकारी आनी नामनेचे वक्ते अविनाश धर्माधिकारी हांणी सांगलां. चतुरंग प्रतिश्ठान गोवा हांणी आयोजीत केल्ल्या श्रावणानंद कार्यावळींत फोंडेच्या गोवा विद्याप्रसारक मंडळ उच्च माध्यमीक सभाघरांत ते आयज उलयताले. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय समीकरणां बदलत आसात आनी अमेरिके सयत जायते देश भारताक संवसारांतली एक मुखेल शक्त म्हूण उबो रावपाक आडावपाक मुखार सरल्यात अशें तांणी सांगलें. भारतीय संस्कृताय आनी परंपरा व्हड आसा. वसुदैव कुटुंबकम हो मंत्र संवसाराक दिल्लो देश सक्षम जालो जाल्यारूच संवसाराक शांती मेळटली अशेंय तांणी सांगलें. कार्यावळीचे सुरवेक गोंय विद्याप्रसारक मंडळाचे कार्यकारी समितीचे अध्यक्ष कृष्णा शेटये हांणी तांकां येवकार दिलो. पहलगाम आनी देशांतल्या हेर सुवातींनी मरण आयिल्ल्या नागरिकांक श्रद्धांजली दिवन कार्यावळीची सुरवात जाली. गोवा कोंकणी अकादमी आनी दिवचलेच्या कोंकणी सेवा केंद्राच्या जोड पालवान कोंकणीचे महापुरूश शणै गोंयबाब हांचे 148वे जयंती निमतान 13वो शणै गोंयबाब जयंती उत्सव फाल्यां सोमारा 23 जून दिसा दीसभर दिवचले जातलो. ह्या उत्सवाची कार्यावळ फाल्यां सकाळीं 9:30 वरांचेर हिराबाई जाटये यादस्तीक सभाघरांत सुरू जातली. ही कार्यावळ लायन्स क्लब ऑफ बिचोलीम हांचे जोड पालवान जातली. कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाजीर रावतले. मानाचे सोयरे म्हूण दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी दिल्लीच्या साहित्य अकादमीचे निमंत्रक कवी मेल्विन रॉड्रिगीस हाजीर रावतले. हे कार्यावळीक दिवचलेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार, गोंय कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी, प्रशांत चणेकार, पराग नगरसेकार तशेंच रुपेश ठाणेकार आदी खाशेले सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. सकाळच्या सत्रांत कार्यावळीचें उक्तावण जाले उपरांत पयले सत्रांत मुकेश थळी, सुदत्त मांद्रेकार आनी विनायक गोवेकार ह्या मानेस्तांचो भोवमान जातलो. उपरांत परिसंवाद, प्रश्नमंजुशा सर्त आनी कविता वाचन सर्त जातली. दनपारच्या सत्रांत कोंकणी रेकॉर्ड ग्रूप डान्स सर्त जातली. सांजेच्या 3:30 वरांचेर समारोपाचो सुवाळो जातलो. मुखेल सोयरे म्हूण दोतोर शेखर साळकार तशेंच मानाचे सोयरे म्हूण भांगरभूंयचे संपादपी महेश दिवेकार हाजीर रावतले. हे वेळार गोंय शालांत मंडळाच्या परिक्षेंत दिवचल म्हालांतल्या विद्यालयांनी कोंकणी विशयांत पयले आयिल्ल्या 10वेच्या आनी 12वेच्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान मुखेल सोयऱ्यांचे वस्तुकी जातलो. आनी हवामान. सध्या गोंयांतलो मॉन्सून दुबळो पडला तरी मॉन्सून पूर्व आनी मॉन्सून पावसान उटंगाराची हजेरी लायल्या. हाका लागून पावसाची वाटचाल 50 इंचां मेरेन पावल्या. गोंयांत 1 मे ते 21 जून ह्या काळांत सरासरी 47.60 इंच पावसाची नोंद जाल्या. गोंयांत पावसाचें प्रमाण उणें जाल्ल्यान चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमानांत वाड जाल्या. हवामान खात्यान गोंयांत 22 ते 27 जून मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ह्या 6 दिसां भितर राज्यांत पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 32.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.5 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 31.3 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.2 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडल्या 6 दिसांत राज्यांत 32 ते 26 अंश सेल्सियस मजगतीं तापमान उरतलें असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
गोंयांत पर्यावरणाच्या रक्षणाच्या नदरेंतल्यान तरणाट्यांनी सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवन गोंयांत हरीत क्रांती घडोवपा खातीर मुखार येवचें असो उलो जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी मारला. मडगांवच्या श्री दामूबाबाले घोडे सांस्कृतीक मंडळ आनी गोवा लायव्हलीहूड फोरम हांच्या जोड पालवान शालेय विद्यार्थ्यांक आयज सायकलीचें वितरण केलें. गोवा कोंकणी अकादमी आनी दिवचलीच्या कोंकणी सेवा केंद्राच्या जोड पालवान कोंकणीचे महापुरूश शणै गोंयबाब हांची 148वी जयंती तरेकवार कार्यावळी वरवीं फाल्यां दिवचले मनयतले आनी भारताची देशी संरक्षण तांक संवसाराक दाखोवपाक ऑपरेशन सिंदूर यशस्वी जालां अशें निवृत्त IAS अधिकारी अविनाश धर्माधिकारी हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.